Like, subscribe, and get notified. ते भुरगें आमचे सावथाचें तें घर सोडून भायर सरलें सांजचे वेळार आनी ताचो फोन डॅड जालो म्हणून तें ह्या मनशा कडेन गेलें आनी ताका विचारलें की आपलो मातसो फोन दिता काय म्हणून ताणी हांव म्हणलें फोनूच कितें आपूण तुका भूक लागल्या गो आपूण तुका कितें दिता खावपा बी म्हणून तुका कितें जाय तुका कितें प्रॉब्लेम आसा आपल्याक सांग आपूण तुका हेल्प करता म्हणून आनी मागीर तेका सांगलें आपूण तुका घरा कडेन वता घरा कडेन व्हेलें ताका हांव घरा कडेन व्हेलें आनी तुवें ताका सांगपा लागलो पर्यंत तुका जेवण आपूण घेवन येता तो पर्यंत तूं ना तें न्हांवपाक गेलें न्हालें दाखयलें ताका उदक बी न्हालें तो पर्यंत तो भायर वचून आयलो खावपाक हाडलें आनी मागीर ताका सांगपा लागलो आपल्या तुजे कडेन रिलेशनशीप दवरपा जाय मागीर तेणें सांगलें कितें रिलेशनशीप ताका समजुना न्ही तें मातसो स्लो लर्नर आनी तेणें म्हणलें बरें मागीर तशें जाल्यार म्हाका कपडे उरतात तूं सगळे कपडे काडपा लायले ताका आनी मागीर आपूण ताका सांगतालें की आपल्याचेर न्हीद म्हणून मागीर आपूण ताचे कडेन सगळें केलें दोनदां आनी फांतोडेचे दुसरे दिसा तारी 30th तें व्हरून खंय तरी सोडलें हें भुरगें ल्हान 15 वर्सांचें भुरगें तें कोणा मेळ्ळें तें चेडूं भुरगें पुलीस सोदताली कित्याक बापायन ताच्या मिसींग रिपोर्ट दिल्लो हय पुलीस सोदताली न्ही कोणें तरी पुलिशें सांगलें दिसा भुरगें आसा म्हूण तुवें मागीर तें सकाळीं सकाळ फुडें तें मेळटलें पुलिशेक. Bureau Report for Herald TV. Watch on Herald TV.